केरिया खांडेपार कोयर प्रकल्पा लागसार आडायल्लो नालो कोयराच्या वाहना खातीर रस्तो म्हणून वापरतात अशी कागाळी थळाव्या लोकांनी केल्ल्यान हो वाद निर्माण जाला। नाल्यांतली आडखळ काडून नालो परतून सुरू करपाची मागणी केल्या। निचारात उडयल्लो गाळ काडलो ना जाल्यार रानांतल्या रानडुकर आनी हेर रानवटी जनावरांचे सैमीक मार्ग आडायतले, जाका लागून रानवटी जनावरां आनी मनशां मदीं संघर्श जातलो आनी पावसाच्या दिसांनी महामार्गाचेर हुंवार येवपाची शक्यताय आसा अशें रॉकी डायसान सांगलें। आडखळ काडून उडोवपाची मागणी तांणी केल्या। गेट आसा ती वयल्या सायडीच्यान, सो तेंचे रेजिस्टरमेंट सगळें थंय आसा। वर्कार पासून आपल्याक जाय तेन्ना येता, आतां पयला तुमी जाय तेन्ना वयता, कोण हेजेर कांयच हेजेर कंट्रोलूच ना सांगपाचें म्हणल्यार। वॉली मोडून पडला, वॉल मोडल्या कितली वर्सां जाली, बाबडे वायर मारल्या। आतां पोंडा म्युन्सिपालिटीची अशी परिस्थिती जाल्ली आतां सरकाराची। सरकार कोटींनी पयशे मोडटा गार्बेजीक लागून, आनी ही आतां कंपाउंड वॉल मोडलेले कंप्लिटली कॉलॅप्स जाल्लेले आसा आनी ते बाबडे वायर घायलो आहा हिंगा पळय। आतां कितली वर्सां अशेंच आसा हिंगा। केरिया कोयर प्रकल्प लागसारचो रस्तो जावपाचो आसा अशें आयकल्ल्यान थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला, कारण हो रस्तो करतना मोठी पायपलायन ह्या रस्त्या पोंदा आसा। गटार खळी आसल्यो त्यो पुल्ल्या आनी रस्तो केला। हे कलवड आशिल्ल्यान ह्या नाल्याचें उदक शेतान वता। आतां माती भरून ही रस्त्याची तयारी चल्ल्या। PWD अभियंत्याक विचारलेलें पूण तेणें सांगलें की माती काडटले म्हणून, पूण आतां चक्क डांबरीकरण चल्लां। आयकात। आमी सद्या हांगा केरिया म्हणटा तें आसा, हांगा वयर आसा पळय न्ही तो म्युन्सिपालिटीचो गार्बेज प्लांट आसा, आमी तेजे सकयल आसा। आमी हांगा येवपाक कारण कितें आशिल्लें, पयरूच आमकां एक न्यूज आमकां पळोवपाक गावलो की हांगासरल्यान खंय रस्तो जावपाचो आहा। एक्चुली तो रस्तो नाला, थंय कलवट आसा आनी ह्या नाल्याचें उदक हायवेच्या रस्त्याच्या पोंच्यान शेतान चल्लें। आतां पळयत जाल्यार हांगा सगळें हायवेन हें लँड फिलींग केल्लें आसा। रॉकी बाबान आनी हांवें सुद्दां आमी जायत्या वेळार आमी हे नदरेक हाडले आनंद वागुर्मेकाराच्या, तेणें आमकां प्रत्येक टायमार आश्वासन दिलें की आमी हांगासरलें जें डंपिंग केलां पळय न्ही तें काडटले म्हणून। पण आतां जर हॉट मिक्सिंग चालू आहा म्हणून आमकां दिसलें की आज आमी या मिडियाक घेवन आमी तेंच्या नदरे मुखार हाडुया। तुमकां सांगपा म्हणजे हांगा 1000 mm आनी 700 mm पायपलायनी गेल्या। अशे तेगेले 2 चेंबर आसात, त्या चेंबर बी तेंच्यांनी पुरयल्ले आसा लँड फिलींग करून। कितें दुसरें नाला जो आसा पळय न्ही हांगासरल्यान सामकें घोग्यांनी उदक व्हांवता। वयर सगळे झरे आसता हांगा वयर, ते सगळें उदक सकयल व्हांवता पळय न्ही ते सगळें तेंच्यांनी लँड फिलींग केलां। फाल्यां पावसाळी टायम असो येतलो की आख्खें उदक हें जें आहा पळय न्ही हायवेचेर येतलें आनी 2 व्हिलरवाले थंय सगळें निसरून पडटले। दुसरें आमी हांगाचें तुमी स्थान मातशें दाखया, कॅमेरा दाखया। हय हें जें स्थान आहा पळय न्ही हें सामकें मोठें धार्मीक स्थान आसा, हेका पायक देव म्हणटा। कितें कोणी हांगासरले कोणाचें लग्न ठरलां जावं लग्न जावंक ना जाल्यार ते हांगा येवन सांगणें करता देवा कडेन। लग्न ठरलें जाल्यारूय हांगा पत्रिका दवरता आनी हांगा पत्रिका दवरून मागीर तेंगेले फुडली कार्यावळ ते सुरू करता। तुमी पळयता आसतले पत्रिका बीन आसा, उजवाडी बुडी आसा। पण हांगा पळयत जाल्यार हेंच्यांनी डंप केल्लें आसा, मोठे मोठे बोल्डर हांगा घातल्या आनी डंप करून एरिया सगळी पिड्ड्यार गेल्ली आसा। एक्चुली सामकें श्रद्धेचें स्थान, खूब लोकांची हांगा श्रद्धा आसा आनी ते हांगा ह्या श्रद्धेन हांगा येता। पण ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार हांगा लँड फिलींग केलां आनी ते श्रद्धेचें स्थान सगळें पिड्ड्यार करून उडयल्लें आसा। म्हाजी मागणी आसा हायवे कडेन की तेंच्यांनी जें लँड फिलींग केलां पळय न्ही ते तात्काळ तेंच्यांनी हांगासरल्यान काडचें आनी जागो रिस्टोर करचो। कित्याक हांगा जायत्या गोंयचे लोक हांगा देवाक पांयां पडपाक येता, सांगणें करपाक येता, पत्रिका दवरपाक येता। तेन्ना हें जर अशें जर सगळें लँड फिलींग करून जर हें करीत न्ही जाल्यार हें बाधक ठरूंक शकता। तेका लागून ही जागा रिस्टोर करची ही म्हाजी मागणी आसा।